दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या, जेरुजालेच्या देवा मस्तीचे ताकाच आमी थंय मेळूंक वचपाचें. पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या, पावलार पावल मारून वाटू चलुया, देवा दर्शन घेवन जेरुजाल्याक या. प्रितीच्या बाबीन आयज आपलो वाडदीस संभ्रमतात जोकी वरेला रिनेल्दा पेरेरा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो शुभ आशिर्वाद मागुया. तुमी तुमच्योय गरजो बारून भोक्तीपणी ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेयात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मिसाची भेट. जेजून स्थापलोली आपलेच मिस बलिदानाची भेट. हे भेटेन जेजू आमकां आपलेंच मांस आनी रोगोत शेवूंक दिता. हें आत्मीक जेवण आमकां जेजूच्या संबंदान सांबाळता, आमचे संवसारी यात्रेन आमकां गोटायेन भरता आनी आमकां सासण्याचें जिवीत फावो करता. आयज साद्या कालाचो विसवो आयतार आनी आयज आपलेच धर्म प्रांतान निती आनी शांती खातीर भेटयलेलो आयतार. हें मनांत दवरून ह्या समारोमाचो विशय जावन आसा, वचात मासा रोगताचे गोटायेन नीत आनी शांती विस्तारात. आमच्या गोराब्यांत, समाजांत, देसांत आनी संवसारांत नितीची आनी शांतीची गरज आसा आनी ही नीत आनी शांती विस्तारूंक आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. आमचे भितर असो हुस्को घाल म्हूण तशेंच आमचो संवसार नितीचो आनी शांतीचो जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. आनी आमचें पातक कडकून रडून दूख धरून सगलीं बराबर म्हणया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाब णिदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थन मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन आसा, तुज्या दोन मापासो आमी तुका वागाणटा. देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग कोत्तल्यांक दिसोन नासतली वर्तीन देणी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तू परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजान तुज्या मोगान पेटय आनी हे परी आमचे आशे वरतीन तुवें बासायलेली देणी आमकां फावो जावं. हें आमी मागता आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो देव तुजे सवें आनी पळयत आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. मुणयाच्या पुस्तकावेलें वाचप. जाणवायन आपणाक एक घर बांदलें. तिणें आपणाक 7 खांबे उबारले. आपल्या मनजातीक मारल्यो, आपलो सोरो तयार केलो आनी आपलें मेज घालें. तिणें आपले चाकोन्नीक पाटयल्यो आनी शाराच्या ऊंच दोंगरार तावन अशें पोरगोट करूंक लायलें, सादो तो मनीस हे वाटेन येवचो. उणें गिन्यानाच्या मनशांक ती म्हणटा, ये आनी म्हजो उंडो खा आनी हांवें तयार केला तो सोरो पिये. तुजें पिशेपण सोड आनी तूं जिवो उरतलोय. जानवायच्या रस्त्यांनी चल. देवाचें उतर हें. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गावून जातलो. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्वर कितलो मोवाड गोड. हें स्रोत आमी हे पुरी गावया. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. आनी एक फावटी गावया. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगल्या वेळार सर्वेस्पराक दिनवासतलो. ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवें म्हज्या आत्म्याक व्हडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. आमचो जबाब. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. भक्तानो, सर्वेस्पराची भक्ती करात. ताची भक्ती करतल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या शिवाक पर्यान उपास तपास काडचो पडटा, पूण सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा तांकां बरें कांयच उणें जावचें ना. आमचो जबाब. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. येयात भुरग्यांनो, म्हजें आयकात. सर्वेस्पराची भक्ती तुमकां शिकयता. तुमचे मदलो कोण जिवाक लब्दला? लांब आवूक आनी सूख भोगूंक कोण आशेता? आमचो जबाब. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. खोटेपण पयस कोर, तुजी जीब दामून दवर. तुज्या तोंडार कसलेंच फोटकिरें उतर आसूं न्हय. वायट तें सोड, बरें तें कोर. शांती सोदून तिच्या पावलांनी चल. आमचो जबाब. चाखून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बागियोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. पावा भयणानो, तुमी कशी जियेतात ते मेनूट घेवन पळयात आनी नेनारा परी न्हय पूण शाण्या भाशेन जियेयात. कालाचो फायदो काडात कित्याक हे दीस वायट. ओचोरूच जावं नाकात पूण सोमयाक तेच सोडून काडात. सोरो पिवन बेबदिकाय करूं नाकात, कित्याक हें खरेंच कामसारी जिवीत. पवित्र आत्म्यान बोल्लोली जायात. तुमच्या जमात्यांनी स्तोत्रां गायात आनी भक्तीन गायनां गायात आनी तुमच्या काळजांनी गितां गायनां करून सोमयाक वाखाणीत रावात. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवाक आमच्या बापाक आनी सदांच आनी सगळे सुवातेर आर्गां दियात. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. उपकाराक सगळीं उबी रावया. गायन गावया बी 9 पान 25, सॉरी, बी 8 पेज 24. पयलो आनी दुसरो श्लोक आमी गावया. Gesù pace udotu, Tacciamo gaci coborsa. Gesù caro cantu sguardo, Amca paci pavonche. Sorves morac soi soi, Sorbes morac, Sorves morac soi soi soi, sorbes morac, Sorves morac, soi soi, Sorves morac, soi soi, sorbes morac, soi soi. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजून उरपंचीक म्हणलें, हांव स्वर्गार तावन देंवलोलो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जिवो आसतलो आनी संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव उंडो दितलो तो म्हजेंच मास. जेन्ना जुदेवा मदें वाद विवाद जालो, तीं एकामेकाक म्हणूंक लागलीं, आरे, हो आनीक आमकां आपलें मास खावंक कसो दितलो रे? देखून जेजून तांकां म्हणलें, हांव तुमकां सत सांगतां, तुमी मनशाच्या पुताचें मास केल्या बगर आनी ताचें रगत पियेल्या शिवाय तुमचें सवें जिवीत आसचें ना. जो म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचें सवें सासणाचें जिवीत आसा आनी ताका निमाण्या दिसा हांव पुनर्जिवन करतलो. कित्याक म्हजें मास कोरें खाण आनी म्हजें रगत कोरें पिवण. म्हजें मास खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजें सवें रावता आनी हांव ताचे सवें रावतां. जसो जिव्या बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवीं हांव जिवो आसा, तसोच म्हाका खाता तो म्हजे वरवीं जिवो आसतलो. हो स्वर्गार तावन देंवलोलो उंडो तुमच्या पुर्विल्ल्यांनी माना केलो आनी तरी ती माना केली, तशेंच हें न्हय. हो कुंडो खाता तो सासनाक जिवो आसतलो. हें ताणें काफेरनामांत शिकयतना देवस्थानांत म्हणलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाग बाबणीनो, भक्तिवंत लुई दे नवो, ब्लेसड लुई the ninth, राजा तो फ्रांसाचो आदलो. एक दीस तो आपल्या सोदरेर आपल्या दरबारांत बसून आसतना ताचोच एक सभावादी, one of his noble man of the court, धांवून धांवून आयला. आतां राजाची पालास भोव व्हडली, जायतीं कपेलां, खंयचे तरी एक कपलां मीस चलतालें. त्या वेळार येयलो, राजा सायबा, राजा सायबा, your majesty, पळे तुज्या कपेलांत एक पाद्री मीस करतना उंडो आहा तो मिनीन जेजू कसो बदल्ला. इंग तरी कोणें म्हणलें, या शिमत्री या जेजू इमाज आसलो, ती मिनीन जेजूची जिवी जिवो. आम सगळीं सेर्मांव सोन धांवपाची न्हू, वय की ना? धांवपाची न्हू चोवपाकू. वय हांसताय कितें वय सगलीं दांबा हांवूय दांबा चल चल या म्हण व्हडल्यान वसाय वसाय चोयाय म्हण तुमी सांगपाचो. पूण तो राजा उठ्ठा धीमी मातान पोतून पोतून म्हणटा म्हज्या धोनयान म्हज्या देवा, म्हज्या धोनयान म्हज्या देवा, Deus et Domini, Deus et Domini, Deus Latin भाशेन मुडीत रावता. तेदोन तो तेक उठायता, आरे सायबा तूं कित कोता राजा सायबा, येन चोयना होरें जाल जाल्यार हांवें सांगील म्हूण तूं पांयां पळो न्हू, लॉजिकल न्हू, हो ऑफिसर कितें सांग तें लॉजिकल न्हू. आरे हांवें सांगिल्लें म्हूण तूं पांय पडटा, वचोन चोय थिंग वचोन नोमान कर, हिंग कितें यो कोपलां धांवया. कोपेल बरें पयस जालो कित्याक राजागे पालासी 4-5 कोपलां. तेदोन France was Catholic, Catholic kings. तेदोन तो म्हणटा जरी तर मुगे देव देव आहलो तो मनशा सैमान जल्मूंक तेक तांक आहा जाल्यार म्हज्या देवाक एक साद्या उंड आहा तो जो ताची पवित्र कूड आनी रगत जातो ती मिनीन जेजू जावंक जायना न्हू. येदवळ इनकारनेशन केलें तेणें, वयर देव आहलो तो मनीसान संवसार जाल्यार एक सादो उंडो बदलून तेणें आपणाची पवित्र कूड जाता तेदोना मिनीन जेजू जावंक जायना. आनी हांवें वचोन पळोवप म्हाका अधिकार ना, हांव रात जाय तुमगेलो पूण तेगे न्हू तेगलोय हांव रोचना. हांवें वचोन पळोवप म्हणून दुबाव अपमान मुगे देवाक, तेका लागून हिंगा रावोन हांव पांय पोटान मुगे देवाक नोमान कोता कित्याक म्हाका खबर आहा देवाक ही तांक आहा ह्या साद्या उंड्या आनी रोक सोऱ्याक कॉन्सक्रासांव जाता तेन्ना तो खरो जिवो उंडो, खरें जिवें मांस आनी जिवें रगत जातलो. चोय राजागे भावार्थ, राजागे भावार्थ पळय हीं भावार्थाचीं उतरां काय बरीं भावार्थाची माकान तुका देख. कित्याक आयज जुदेव लोक गुणगुणटा सारक्या जुदेवा मदें वाद विवाद जालो, विवाद केलो जाता गुणगुणप जाता तेदोना विवाद आहा तेदोना when there is some commotion there is always गुणगुणप, गुणगुणप आसता. गुणगुणली वन कित उलयतो रे, हो आमकां आपणाक एक कूड दितलो, सर्गींचो उंडो दितलो, जिविताचो उंडो. कित्याक तांकां भावार्थ आसना, तांकां भावार्थ आसना, हें मेन पॉयंट. तांकां भावार्थ आसना म्हण तीं गुणगुणूंक लागलीं, तीं एकमेकाक उलोवंक लागलीं, हें आनी कितें आमी पळयता तें, हो नाच केसलो, हो तियात्र केसलो, हें केसो पिशेपण. हें घडये हिंग बरयलें ना पूण तें मुळां आसतलें, भावार्थ आसना तांकां. पूण आयज म्हाका आनी तुका आमी कातोलकां म्हूण हे इगर्जेंत येयल्या, मिसाची भेट आमी सुरू केल्या जाल्यार विचारात आम कितू भावार्थ आहा तो, आम कितू भावार्थ. जुदेवांचे फातोर मारून आम सगल्यान दोन दोन फातोर काडले जाल्यार आमचेरूय बोट दाखोवन म्हणया सायबा मुगे भावार्थ कितलो. हांव 2-3 वर्स सांगता त्यो बऱ्यो चित्तान आयकात आनी नियाळात. पयले सुवातेर हांव म्हणूंक सोदिता आयज आमी सगलीं नांवांचीं कातोलकां, कुडीन आमी कातोलीक म्हूण कूड घेवन हिंग येयल्याय, चलोन येयल्या हे इगर्जेन, पूण काळजा मनान आमी प्रोटेस्तांत, काळजा मनान आमी बिलीवर, काळजान आमी ओ कातोलीक नॉन कॅथलिक्स, काळजा मनान आमी नॉन क्रिस्टन, काळजा मनान आमी एथेइस्ट, आग्नोस्तीक आनी इवन सेटनिस्ट. इतली गोत जाल्या आमी कित्याक आम जाणाय मीस म्हणटाय तें, आम जाणाय कूड आनी रगत म्हणटाय तें, आम जाणाय ब्लेसड सॅक्रमेंट म्हणटाय तें, पूण आमी काळजा मनान तें सत माननाय. We do not believe it from a heart. आयज ही गोत चलता बेश्टें येता मिसा येवपा जाय म्हूण कायदो, हें सदां आयकताय आमी सगले पाद्रे, कायदो म्हण येना काय, चालू म्हण येना काय, येवपा जाय म्हण येना, पूण आम काळजान तावन येयले नाय, मनांतल्यान आमी मानून घेतला आनी तेका हें चलत तें चलना. तेका कोण आपणा जाय तें येता. आयज ही मिसाची भेट आतांचेंच आयचें एग्जाम्पल घेवया. मिसाची भेट आनी इगोर्ज हाली आहलोली, मागीर येच्या लावली, जरी तरी आमी भावार्थान सोत मानताले, आमी पयलीं येता आहलोली, आम ती उत्सुकता आहलोली, पूण ना आमी मानून घेनाय. चलता कित्याक आमी बिलिवरांक बरें होरें काय तो जेजू, होरें काय ती पवित्र कूड, होरेंच काय तें ताचें रगत बेश्टें सिम्बॉलीक, सिम्बॉलीक गुणात्मक ना, हें गुणात्मक न्हू. This is the real body and blood of Christ. तेका लागून ऑलिम्पीक सायन्स जाता आम कांय जावना, आम ओगी आहलोलीं. फादरान हें कित्याक म्हणोन जाय पूण तें तोंड करूंक उगडलें, आम कांय जावना, आसूं कांय जायना तें अळी न्हू. जरी तरी आमी मानतालीं हें होरें जेजूची कूड आनी रगत आम म्हणपाची ना, हें सारकें न्हू म्हूण. आमगे चाल दाखयता. आतां आमी इगोर्जी हांय कित कोन हाय भावार्तान हाय, भावार्थ दिसती पोटा झळकोता भावार्थ. आम बर भाशेन भावार्थान उब रावताय, मानता हे ताबेलांगलांत आहा तो जेजूची भोव पवित्र कूड म्हणून बेसता सादो उंडो. 15 15 दिसान चेंज करपा, तूं चेंज करिनाका. आम कोण गेल ना, आम येयलीं पार्टिकूल घेयलीं गेलीं घरा. तें एक पार्टिकूल जाय आमकां. कुरपेच्या बेसार घेताय तुमी जेजूक, भावार्थ आसलो जाल्यार कुरपेच्या बेसार पातोक आसलो जाल्यार तुम रोटा आसलोली ना सायबा म्हाका जेजू नाका आयज, कित्याक हांव भोव पवित्र कूड शेवंक सोदना, कित्याक कुरपेच्या बेसार ना. पयल पाद्री सोदता आसलोली कुमसाजाच्याक. फ्रायडे एडोरेशन जाता, कितलीं जाण कुमसाज जाता येताय पयल सोदेर, कित्याक कितलीं हें एडोरेशन केलां तुमी येचें. वय आमी आमगे पोरी उत्सवीक वर्सा कमेस केलां, जुबली इयर म्हूण कमेस केलां, पूण थोडी येयनाय कित्याक आम माननाय. हिंग प्रेज एंड वर्शीप आसलोली आनी कित्याक हिलींग मिनिस्ट्री आसलोली, आख्खो थर्सडे गाजोता इगोर्ज बोता. आनी एक इगोर्ज इगोर्जी एक्सटेंशना प्लॅन काळ्या दिसत म्हाका जायते फावटी थर्सडे येता तूं फर्स्ट थर्सडे, पूण हेर दिसा फ्रायडे दिसती पडनाय. खंय गेली? कित्याक माननाय. आम फकत हिलींग जाय, दी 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 सायबा घेया या दिनान चल तूं नाकाच. जायत लोक म्हाका सांगतवारीन बसलो दिसती पडटा. सांगतवार म्हणून कितें? सांगतवार म्हणल्यार सँक्चुरी, ती फकत पाद्रींक आनी सांकरी सांग, पण लोक येता थिंगा धांव थोडी. ह्या दिसा पावस पडटालो. एक दीस एक बायल येयली, आपणागे जोत मुखार उडयलें आनी आपूण सुसेगाद बसले. आरे, जोत मुखार उडयलें ताबेनाकाल दिसती पडा. आहा तें सुणें, आहा तें सुणें जाल्यार तुमी रडलें. आवय फादरान एश म्हणपा न्हू आं, एश म्हणपा न्हू, पूण कोत्ताय करणी कितें तुमगेल्यो? हें भितर आहा तें सुणें विचारात. हांव जेन्ना पिडेस्तांक कोमिन्यांक घेवपा वयता, ओहन पाव पुरयान तो काबा जा निमणो पार्टिकूल काबा जा जी पवित्र कॉन्सक्रा कोणाक कडेन उलयना, पूण हिंग घेताय युक्रिस्टीक मिनिस्टरां रागा जाशना आम मोळी फादरान, मागीर ग्रुपाचे गाश न्हू आमकां इन्सल्ट केलो फादरान. आमकां कितें तुम जायत हेल्प कोताय, पूण तुमचे वरवीं आनी जायते ऑनलायन चोयताय, तांकांय शिकोंक बाबा जेन्ना जेजू गेलो हेंको तेंको हिंग हिंग खबर माताय, मागीर भायर आनी एक खबर माताय स्टेशन दिसताय. अरे कितें बिस्कीट घेवन वयता तूं? एक दीस हांव येतालो, कोण एक युक्रिस्टीक मिनिस्टर. आतां युक्रिस्टीक मिनिस्टर हें जायना काय? आतां ती अशें कोण घेवन भोंवता? कितें हें पिझ्झा पिझ्झा ती बाबा बरें कोण घेयाय बाबा दाखोय. तेका लागोन आम कुडीन आनी नांवान कातोलकां, पूण हेर सगळे वाटेन आमी प्रोटेस्टंतां दुसरे सुवातेर. आयज जायत्यांक न्हू मीस नाका, आयज जायत्यांक न्हू मीस नाका. They don't want the Eucharist. तांकां प्रेयर सर्वीस जायी. Father, give us prayer service. ताका प्रेयर सर्वीस मागताय प्रेयर. अरे तूं मिसा वांट केला. This is the biggest biggest prayer, the central prayer of Catholicism. ताका लागून हांव हे युथा व्हड प्रेयर सर्वीस दिना. मिसा वांट घेयात, मिसा वांट घेयात. जेन्ना सिनोड डॉक्युमेंट येयलो, गोंयच्या लोकांनी कितें सांगलां, फर्स्ट थिंग हांवें वाचून दांपिलें, we want more prayer services of the word, services of the word. No wrong. Catholics should not ask for prayer service. Let the believers and the Protestants and those who are not Catholics ask for services of the word. We already have the greatest service of the word, that is the Eucharist. आमी मीस आतां आमी सेरमांव कोताय तें हें मरे सर्वीस ऑफ the word. आनी मागीर आमकां हेंच उतर जिवें कूड जावन मेळटलें. तें त्या उतराचेर आहाय, उतराचेर आहाय. ताका लागून हांव म्हणटा, नांवान कातोलकां, पूण आमगे चिंतप, आमगे मानप आनी आमगे वागप बिलिवरालें, प्रोटेस्टंटालें. हें बदलात. ताका लागून आयज आमकां कॅरेजमॅटीक गायलें धांवोन येतलीं. आवय हिंग ऑळ रे धांवोन येतलीं, पूण मिसाचे बेटे तितलें येना. वालोर कळना आमकां मिसाचे बेटेचो. ताका सगल्यो धांदोड जाता. सर्विसीस ऑफ the word हें कोण मागतलो आनी तेजें शापोन हाडटलो कितें म्हूण हांव नको. अरे मागत लोक जायत मागता. जेजून लोकूच म्हणा, तुम कितें मागत तें नको या सारकें मागोन शिकाय. आनी आम शापतना आम चिंतून जालें बाबा, आमी कितें दिताय तें लोकांक सांगूं जाय. बाबा, Eucharist is the central. आयज लोकांक युक्रिस्ट नाका, प्रेयर सर्वीस जाय. आतां तुम रोखडी तोंड ओपन करून म्हटली, फादर तेंच कितें ही सांतां भक्तांची मागणी कितें, लादीन कितें, all this prepares us for the Eucharist. हें सगळें आमकां परम संस्काराक तयार करता. तेर्स कोराय. ताका हांव सद्दां सांगता, तेर्स कोराय. तेर्स तुमकां परम संस्कार कशें वतलो. तूं तरी तेर्साच्या मागण्याचो मोग आहा, तुका मिसाचो मोग आसतलो. पूण आयज आम दिसता मिसां कितें तरी उणें आहा. आयज आम दिसता मिसांत ते तो पावर ना. ताका लागून हेर जाय पोटा. हिंग जाय जाण येतलीं वयतलीं, but they are not satisfied. कित्याक तांकां मीस कितें कळना, भावार्थ ना जाल्यार तुमकां हें कितें फुलनस म्हणटाय ती मेळपाची ना, फुलनस म्हणटाय ती मेळपाची ना. ताका लागून पोत पोतून आमी तुमकां सांगता, भावार्थ हें कराय. आयज हेळ केला मीस. We have done a mockery of the mass, mockery of the mass. आनी ताका लागून आयज आमगे गोंय भोगताय आमी जाय तें अदृश्ट, कित्याक मिसाची मॉकरी जालो आहा. आनी तिसरे सुवातेर पयलीं वाचप म्हणटा हांवें तुमकां जेवण केलां. आयज आमी हें जेवण सारकें पिड्ड्यार केलें. हें पवित्र जेवण, व्हडांतलें व्हड जेवण म्हणटा तें हें. This should have been the biggest meal for us जेवण. कित्याक आयज आमगे जेवणाय चड जालें ना, जेवणां वालोर उरना. कितेंय ओकेजन जालें जेवण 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 ना, जेवणां वालोर. See the wastage of food that happens. मागीर हिंगाय तेंच होय जेवण न्हू, बेश्टें जेवण तें. ताका वांटोलीं घेतोलीं बरे भाशेन मानान घेयाय, भावार्थान घेयाय. जे भाशेन तुमी येतात, when you approach the sacrament, come with faith. भावार्थ ना आमकां. हो तिसरो पॉयंट आमी उगडास करता. हें जेवण भोव पवित्र जेवण. हें जेवणाक आनी हें जेवण जावन आसा बलिदानाचें जेवण, the sacrificial मील. आयज आमकां बलिदान काण वयता, कित्याक प्रोटेस्टंट बलिदान म्हूण मानून घेनाय. बेश्टें जेवण, ताका चपाट वांटाय, ज्यूस वांटाय, आनी कितें शरबत वांटाय, आनी केसो रोस वांटाय तांकां वांडी. पूण आमकां भोव पवित्र रगत आनी भोव पवित्र कूड आमगे ही चपाट न्हू. सांत ब्रिजिताक सायबीण मायन दिसती पोड्यान सांगलें, मुगे पाद्रींक सांग लोकांक सरमांव सांगत राव म्हूण आनी ताशी म्हूण. Tell my priest to continue preaching and admonish. ताका एडमॉनिशन दिता. तूं म्हटलें फादर तूं आमकां खाच्या कित्याक येता ता पळय, कित्याक कित्याक एडमॉनिशन करपाक मुगे कायदो, म्हाका कायदो आहा तुमकां एडमॉनिश करूंक, पोत पोतून सांगूंक, उगडास करूंक. विसरल्यान जाल्यार उगडास करूंक. बाबा, ही मिसाची भेट, हो हेड न्हू. ताका लागून कितें न्हेसताय तें लगूत पळयात. थोड पाटी सगळें दाखोवपाक सोदतात. हांव म्हणूंक सोदतालो कितें दाखोवपाक सोदता, पूण आल्त्राचो मान दवरूंक. आरे बाबा, तो थोडो कूड कितें दाखयत गो बाय, आख्खें दाखय सगळें, कांय गायनासतना यो. भावार्थ ना, हेड आमकां मीस. कितें चलत तें चल दी, हांव येयलो. कितको उबो रावताय तें चोयाय, कितको बसताय तें चोयाय. हें सगळें हें घडये हांव हे दीस आयतरा सांगत सांगत येयला, कित्याक थियोलॉजी सगळीं जाणा आमी. थियोलॉजी तुम नेटाचेर गेल्यार मेळटली, बूक वाचल्यार मेळटली, पूण what is the reverential attitude हो हांवें तुमकां सांगपाक आयलो. जायत्यांक राग येतलो, म्हाका क्रिटिसायज करतली. कोण कोराय क्रिटिसायज करूंक जाय. Priest has to be criticized. That is my lot of suffering for God. पूण हांव कितें सांगत तो पॉयंट सोजमात. क्रिटिसायज कोराय आनी अंडरस्टँड माय पॉयंट आनी मिसाचे भेटेक भावार्थान मानून घेयात. उबी रावया. ह्या वेळार आमचो बाबा तुचारुया. सत मानता देवाक, सरपदवेदार बापाक, सर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचनाराक, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोमयाक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत सांबाळ्ळो, आंकवार मरेतान जल्मलो, पोंच प्रतकाल ताणें कोस सोंसले, ताका उत्साह जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा म्हयन्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासनांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू सोबें आपलो संबंद आनी एकवट थीर सांबाळून निती आनी शांती खातीर फुडारीपण घेवन वावरूंक आनी आपले पोरजेक नमुने जावंक तांचे खातीर देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान. हालींच निवडून आयलोलो नवो सरकार समाजताचे उदरगती खातीर आनी देसाच्या सगल्या लोकांच्या विकासा खातीर गंभीरतायेन वावरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें करता तुका. आमच्या देसाच्या वांगड्यांनी न्हय भेदभाव पूण सगल्यांक एकवटान घेवन जियोवंक तशेंच आमच्या देसाच्या न्यायपालिकेंत कसलोच वेगळोचार नासतना नीट सगल्यांक कायद्या प्रमाणें फावो करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें करता तुका. सांत फ्रांसीस झवेराच्या रेलिंगांचे दोबाजीक दाखोवणेक आमची तयारी नेटान चलता ताचेर आनी सगल्यांक जांकां वेगवेगळ्यो जबाबदारी दिल्यात तांकां देवाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा, हें मागणें करता तुका. बापा आमी उचारलेले मागणेन तूं दयेन आयकून घे आनी आंकवार मरेचे विनोदेन तुजो सुबा आशिर्वाद आमचे सगल्यांचेर घाल. हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. भेटवणेक आमी गायन गावया आमचे दोन हात उबारून सी 1 पान 28, C1 page 28. आमचे दोन उबारून सर्वेस्वराक भेटोवया, आमचे दोळे उबारून देवा बावडून पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग मोगुया. दुनिया तुझ्याच बरेपणा हाडटा उण्या सोन्या दादा जातली रोखडी जाता आमकां जिवीत दिवपी गाणा बिणा. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्वराक भेटोवया, आमचे दोळे उबारून देवा वावरून पळोवया, आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळुया, ताच्या मोगा सारको जावन आमचो मोग मोगुया. उबी रावया. म्हज्या बाबणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनांतल्यान मोहिमेक आमच्या पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे, तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सम्य वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परा थांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोदताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातका वरवीं तुजी भुरगीं तुजी इश्टागत सोडून पयस गेल्ली तरी तुज्या पुताच्या रोगता वरवीं आनी पवित्र आत्म्याचे पदवेन तुवें तांकां परतून तुजे वेगेंत घेतली. जसो तुज्या पुतान पवित्र आत्म्या बरोबर तूं बापा सपूर्णायन एक, तशेंच ती सपूर्णायन एक जावच्याक तुजे पवित्र सभेन तूं तांकां एकठांयताय. तुज्या जिनसवार कर्तृत्वांनी तुजी जाणवाय वाखाणच्याक तूं तांकां तुजी पोरसा जावंक आपयताय. तांकां तूं क्रिस्ताची कूड आनी पवित्र आत्म्याचें मंदीर कोत्ताय. देखून देवदूतांच्या सदलबरां सांगाती संतोसान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. तूं स्वर्गी तुका सोयसोर सर्वेस्वराचे नांवी येता ताका सोड. स्वर्गी तुका सोयसोर. प्रतिच्या बाबणा पयलें महाप्रार्थन घेता, रोमी महाप्रार्थन, रोमन कॅनन. लांब आसा तें. तुमी उबीच रावन हात जोडून मागचें. जेन्ना दिमी घालूंक जाय हांव कडयतलो तेन्ना तुमी सोम्याक दिमी मोडची. असल्या दिनवाशी काळजान बोदळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमी तुजे मुखार येता. बलिदान करूंक आमी देणी हाडल्यान तीन तूं मानून घे आनी तांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी कालतेपणी मागता. तुजे कातोलीक पवित्र सभे खातीर आमी ती भेटयता. तिका तूं राख आनी चलय. आख्खे पृथ्वीचेर तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तेच परी आमी ती भेटयता तुज्या चाकरा फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा पासत, फिलीप नेरी आमच्या आर्स बिस्मा, सिमिया आमच्या आवशिलेर बिस्मा आनी धर्म तांणी परगटलेलो तोच खरो बाबार्थ सांबाळटल्या आनी शिकयतल्या पासत. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा आनी चाकोनी खातीर आमची ही मागणी आयक. तुजे वेदी भोंवतणी एकठांय जालेल्या आमा समेस्तांची दया कर. आमचो बाबार्थ आनी आमची भक्ती तूं वळखताय. सासनांच्या जिव्या आनी कोऱ्या देवा, तुका वाखाणूंक हें बलिदान आमी भेटयता. आमचे खातीर आनी आमी मोग करता तांचे खातीर सवस्त तारण आमा समेस्तांक लाभच्याक तें आमी समर्पिता. आख्खे पवित्र सभेच्या एकवटांत आमी जेजू क्रिस्ताचे आनी आमच्या सोम्यान देवाचे सदांच आंकवार माय मारयेक भोगतीन वंदिता. तेच परी तिच्या पोती बाग्योन जुझेक, तशेंच बाग्योन पेत्रू आनी पावलो आनी आंद्रे, जाकोब, जुआंव, तॉमास, जाकोब आनी फिलीप, बार्तोलोमियो, मातेव, सिमाव आनी तादेव, लीन, क्लेमेंत, सिस्त, कॉर्नेल, सिप्रियान, लॉरेन्स, क्रिजोगॉन, जुआंव आनी पावलो, कॉजमास आनी दाम्यांव ह्या तुज्या धर्मतांक आनी रोग साक्षांक समेज तुज्या भाग्यवंतांक आमी वंदिता. तांच्या पुण्या आनी मागण्यांच्या धर्मान तूं आमकां सदांच राख आनी आदार दी. बापा, तुज्या म्हणयाऱ्यांची आनी सगल्या कुटुंबाची ही देणी मानून घे. ह्या जिवितांत तुजी सवस्काय आमकां दी. सासनाचे कास्तींतली आमकां निवार आनी तुवें विचून काडलेल्या मदें दयेन आमकां घे. सर्वेस्परा ह्या देण्याचेर प्रसन्न जावन तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं मानून घे. ती कोरेपणी आत्मीक आनी तुका मानता तसलें बलिदान जावंक जावन ती आमकां तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या क्रिस्ताची खोड आनी रोगोत. दिमी घालुया. कोश्ट मरण सोदच्या आदल्या दिसा ताणें आपल्या पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. आनी तुका आपल्या सोर पदवेदार बापाक दोळे उबारून दिन वाचलो. ताणें उंडो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोट परगटुया. बापा, आमी तुजे मुनियारी आनी तुजी परजा तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टा मरणाचो पुनर्जिवनपणाचो आनी स्वर्गा चडण्याचो भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी तुवें दिल्ल्या जायत्या देण्यांतली महिमेवंत देवा, आमी तुका समर्पिता ही निर्मळ पवित्र आनी सोपूण बोली, हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स. हांचे तूं प्रसन्न जावन तुजी दयाळ दिश्ट घाल, तुज्या नितीवंत चाकरा आबेलाची देणी, भावार्थ्यांच्या बापा अब्रामाचो योद आनी तुज्या याज्ञिका मेल्की सेदेकाची भेटवणी तुवें मानून घेतली, तेच परी हें बलिदान तुका मानू. सर पदवेदार बापा, तुजो दूत हें बलिदान स्वर्गार तुजे मुखार व्हरूं म्हूण आमी कालतेपणी मागता. अशें वेदी वयली तुज्या पुताची भोव पवित्र कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी बोर. सर्वेस्परा आनी आमच्या मेल्ल्यांची काकूत कर, भावार्थ्यांची मोर आसून ती आमचे मदीं आदीं गेल्यान आनी विस्वासांत आसात. तांकां आनी क्रिस्ता तांय मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या गोपांत उजवाड, सूख आनी शांती मेळूं. आनी आमा पातक्यांक तुजे अगणीत काकूतीचेर विस्वास दवरतल्यांक कितें फावो तें पळोवं नाका, पूण आमचीं पातकां बोगोस आनी Joao, Estevam, Mathias, Barnabas, Inas, Alexandre, Marcelin, Pedro, Felicitas, Perpet, Agatha, Lucy, Agnes, Cecil, Anastas ह्या तुज्या धर्मतांच्या आनी रोख साक्षांच्या आनी समेस्त तुज्या भक्तांच्या जम्यांत आमकां एकठांय कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी तूं सर्वेस्परा ह्यो सोर बऱ्यो वस्तू रचून जिवान आनी आशिर्वादान बोत्ताय, पवित्र कोत्ताय आनी आमकां तूं वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकूतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म तांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सुबेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा, ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजान शेवतार आमी गायन गावया. डी 21 जेजूशी येयात, पान 58, डी 21 पेज 58. आमचे शितुराव जेजू, तूं प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापाक ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा, संवसारान ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं, ह्या आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. बसुया. फाटल्या आयताराचें आमचें धर्मदान जालां 89,000, 89,000 ओन्ली. बुधवारा दीस जालां 8,140 रुपया, 8,140 rupees. आतां इगोजेच्या दारा भायर प्रिजन मिनिस्ट्री टीम बणकणीच्या वावरा खातीर आमचो आदार मागतात. कारितास गोवा सांगाता ही टीम वावुरता. उदारपणी तांकां आदार दियात. आतां हें मीस जातोच तरणाट्यांक मिटींग आसा. सगल्या तरणाट्यांनी वांटो घेवंक आमी मागता. आमी अनावन्स करता मिटींग केन्ना ती. एक्टिविटीजूय आमच्यो जातात, सो तरणाट्यांनी येवचें. कितलें म्हूण आमी करतले? हांव आवय बापायन भर घेवचें, बाबा आयज मिटींग आहा, कित्याक गेल ना तूं? विचारात तुमच्या तरणाटे दुवे लागीं, विचारात तुमच्या तरणाट्या पुता लागीं आनी धाडात. तुमची जबाबदारी. तरणाटी तरी तुमकां इगोजेन रावलोली जाय, देवाच्या जेजूच्या मोगान वाडलोली जाय. तुमी तुमची जबाबदारी खोरायेन पाळात. आयज प्रकाश पेरेरा, डायरेक्टर ऑफ आर्माकार ग्रुप, डेल्फिनोचो ओनर, तरणाट्यां लागीं आपलो अनुभव सांगूंक येतलो. आयज आमची विमेन ऑफ होप आपलो पांचवो वार्षीक दीस पाळटात, फिफ्थ एनिवर्सरी. सकाळी 10 ते दनपार 2 पर्यंत तांची कार्यावळ हो प्रोग्राम जातली. आतां विमेन ऑफ होप आमी घडल्यार 5 वर्सां जालीं. जायतीं जाण एनरोल जाल्यात. समजूनचें न्हू हें जाणट्यांकूच, जायत्या तरणाटीं तरुण विधवा आसात, व्हेरी यंग विडोज. गोस हाडला आनी एक गोस हाडप म्हणल्यार कित्याक हे हो this is the time for the love to bloom. कितली म्हूण पिडा, कितलें म्हूण दुख्ख, कितलें म्हूण उणें पप, सगलो लोक आसत, घोव मेलो, संवसार नाका, हांवूय जीवन दिवन काबार जात बाबा. पूण थोड्यां भुरगीं आहाय ती बाबा जियेताय भुरग्यां पासत, पूण भितरल्यान ती मेलोली. That spark is gone. So तांकां तुमी सांगात, आमचें फ्रिडा आहा, she is the leader. तांकां तुमी सांगचें, तें भेट करतलें आपल्या टिमीक घेवन आनी गरज जाल्यार तांकां भरती हो एनरोल करतलें. आयज दोतोनीच्या भुरग्यांचें मेरियन हिम सिंगींग कॉम्पिटिशन. गायनांतल्यान देवाची तुस्त करूंक आमी शिकूंक एक आमकां उपाय हें आमच्या पॅरीश हॉलांत. आयज सावन कोणसाच्या फेस्ताक, हार्वस्ट फेस्टिवल, आमची आत्मीक तयारी सुरू जाता सांजे 5:30 वाजता. पयलो तेस आनी उपरांत मीस. मिसार सेरमांव आसा. मांडावळ करूंक प्रेयर ग्रुप आयज फादर सांतोनीन क्लास, ओल्ड गोवा टावन, आमचे मदें हाजीर आसतलो. दुसऱ्या दिसाक मांडावळ करूंक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिनिस्टर्स फादर ओनासीस डिक्रूज हाजीर आसतलो. तिसऱ्या दिसाक apostolate of prayer group father Leslie Noronha हाजीर आसतलो. वांटो घेवया. बुधवारा दीस ऑगस्टाचे 21 वेर कोणसाचें फेस्त. सगल्यांनी मिसांत वांटो घेवंक देवाक आर्गां दिवया आनी आमच्या शेतां भाटांचेर आशिर्वाद मागुया. त्या दिसाक मिसां 100 एसएसवीपी, सात कॅटकिस्टां, आठ पॅरिश यूथ आनी उपरांत 9:15 कोणसां कातरूंक आमी पुरसांव काडून वेतले आनी 10 वरांचेर परबेचें मीस. आतां भुरग्यांक कितें करचें हांव जाणा. ऑक्झिलियम हॉलिडे दिता, हय, ग्रीन रोजरी हॉलिडे दिता, सेंट मायकल हॉलिडे. डॉन बॉस्को धाडा तें पयलीं हाडाय. 6 आहा, 7 आहा, कित्याक हेंच कोणसांचें फळ तिवूय जेयताय न्हू. देवा आर्गां दी, आमगे भुरग्यांक तरी जेवण मेळटा. कितलीं भुरगीं आहा तिंदये जेवण म्हणून हाडाय तेंक मिसा. कांय जाणा, मातशें बेगीन येयल्यार एक दीस मातशें त्रास पळयार देव बेसावान वतलो आनी मागीर धाडूंक जाता इस्कलाक. मागीर रातीको तियात्र बियात्र सगळे ते. आरे, फेस्तां मिसाक गेल ना, तियात्र येता, फुटबॉल येता, नाच येता, हेड येता, टॉय येता, ही फेरी येता, धाकटी फेरयेंत वस्त येता. ही फेस्तां मिसा येयल ना तुगे भुरगें कित देख दिताय आमी, कित शिकयताय? मातशें हाडाय तेका लागून 6 7 कोण कामां वयताय बी तांकां मातशें ती बेगीन जावं, कित्याक फेस्त कोणसांचें फेस्त आयतार न्हू. 10चे मीस भेटयतलो आमचो आवशिलेर बिस्म आदारी बिस्म सिमिया पिरिफिकासां फेर्नांदीस. ताचो सत्कार आमी करतले. हांव आमचो पातकूर म्हूण आमकां अभिमान भोगता की तो हिंगा वावुरलो आनी आयज तो बिस्म जावंक पावलो. ह्या वर्साक परब करतात लॉरेन्सो फाल्कांव, फादर हेनरी फाल्कांवचो भाव आनी ताची फामील. तांचे पासत मागून मिसांनी वांटो घेवया. फेस्ता दिसाक संदेशकारान भुरगीं तुमकां येवकार दिवंक फुलां लायतलीं आनी मिसा उपरांत एसएसवीपी दोंबळ्यांक तुमचो आदार मागतलीं. दोगांयकूय, दोतोनीच्या भुरग्यांक आनी एसएसवीपी मेंबरांक तुमी आदार करात. परबे दिसा ताळिगांवचो पोरजोळ उजवाडो येता. तुमच्या घरांनी ह्यो प्रती ओ कॉपीज आमी पाठयतले. आमचो सावयो मिश्कित आहा तो तारायतलो घालतलो वॉट्सॅपार तेन्ना पी पी सी मेंबरान येवचें आनी वचचें. सांजेर क्लब सान मिंगेल ते तालिगांव तुमकां आमंत्रण कोत्ता inter ward football final doctor Remigio football ग्रावंडार सांजे 8 वाजता नवो तियात्र मोग आनी विस्वास बरोयनाथ Peter Vaz director Saish director Saish Deshpande सगल्यांनी एकूच फामील कशी वांटो घेवची टिकेटी 150. आतां आमी तारायल्लें तियात्र करया कित्याक पावस बरो पडटालो तोंडार आतां गरमी सारकी स्वर्गा पावयता ही गरमी सोसूंक जायना ताका लागून आमचे तुमकां कम्युनिटी सेंटरान दाखोवंक एसी आहा बरे भशेन पळयात. शुक्रारा दीस ऑगस्टाचे 23वे सांजे 6 वाजता मीस आनी परम संस्काराक सायलंट एडोरेशन आशिर्वाद 8 वाजता. सोनवारा दीस ऑगस्टाचे 24वे सकाळी 8 वाजता से कातिद्राल हांगा मीस आसतलें उपरांत बीस साहेबाच्या घराक भेट. सांजे 3:30 वाजता ऑल्टर सर्वस मिटींग आनी सांजे 6 वाजता इंग्लीश भाशेन मीस. फुडल्या आयतारा CMM polyclinic हांवें पयल्या मिसाक सांगलेलें आमच्या हॉलांत जातलें. आमच्या हॉलांत न्हय हें मेडिकल कॅम्प CMM clinic आहा पॉलिक्लिनीक हॉस्पिटल आहा आल्तीन थिंगा सकाळीं 8 ब्लड टेस्ट जातले. डॉक्टर रुबन आनी तेगे 3 डॉक्टरांची टीम आसा हेर डॉक्टर आसात. सो तुमी वेचें फायदो काडचो आनी रजिस्ट्रेशन फी 100 रुपीज. हें कॅम्प हिंगा न्हू चूक जाली म्हणजे हांव सजमलो की हिंगा म्हूण हें कॅम्प आल्तीन CMM हॉस्पिटलांत. ऑगस्टाच्या 28वे तावन 10 बुधवारांची भोक्ती सुरू जाता ते 5:30 वाजता आनी उपरांत मीस. तशें 30वेर तावन मोन सायबणीचें नोवेन सुरू जाता 23 आनी मीस सांजे 5:30 वाजता. मिसा उपरांत भुरग्यांक आनी आवय बापायक कार्यावळी आनी एक्टिविटीज आसतल्यो. भाग घेवंक मागता कोणूय ह्या दोनूय नोवेनांक जावं पेरपेत सुकरेच्या मनाक 10 बुधवारांक आनी मोन सायबणीच्या नोवेनाक आनी फेस्ताक इंतेसांव दिवंक सोदता जाल्यार ऑफिसांत येवन तुमी दिवची. सेतेंब्राचे 9वे तावन मेदाल मिलाग्रोजा सायबणीची घरा घरांत भेट सुरू करता. PPC members फावो तीस तशी मांडावळ कोत्तली. वर्साक एक पावट ही भेट जाता म्हणटच भोक्तीन करुया एकचार सांबाळुया आनी सायबणी मायक रेस्पेद मान दिवया. फुडल्या आयतारा मिसाची मांडावळ करूंक 9 6:30 माशादाले मोरोड 8 कॅटकिस्टान 9:15 जिलाले फ्रांजाले मोरोड 5:30 अल्कोहोलीक एनॉनिमस मिटींग 10:30 ते 12 पर्यंत. गेल्ल्या सोमाराक आमची इलेक्शनां जालीं कॅरेजमॅटीक प्रेयर ग्रूप लिडर काडूंक आमचें लिडर जालां पियेदाद गामा आनी ताचे कोर मेंबर एक टिमूय काडल्या तेमी तितूंत आहात आमचे फ्रेंझी जुलियत आरिता आनी मादलेना. सगल्यांक आमी परबी दिता आनी म्हाका आवडेता तांच्या वावरा वरवीं ह्या इगोर्जेंत मागण्याचें मन परम संस्काराक मानाचें आनी भक्तीचें मन रोचून येतलें. उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसाच्या शेवटाक गायन गावया F7 जेजूक आमचे मोदें धरून पान 88 F7 page 88. जेजूक आमचे मोदें धरून एकामेका प्रीती हातीवू चलया आमी पोतून दारा ताच्या मोगाक मनशां जिखू जेजूक आमचे मोदें धरून एकामेका प्रीती हातीवू चलया आमी पोतून दारा ताच्या मोगाक मनशां जिखू जेजू चल्लो मोगा रस्त्यार मोगा रस्तो आमी दोरया पेल्याचा क्री जेजून केली पेल्याचा क्री आमी कोरया पेल्याचा क्री जेजून